हालेलुया सर्वेश्वराक अर्गांदिया कित्याक तो बरो कित्याक तो बरो तासो मोग ससनांग ताकता तासो मोग ससनांग बालता आज मगा जनो हमका निजावन सगला पवी सबेंदु होड संतो ससो दिस हम एक चारित्रिक दिशा घड़ी तांत अमी आसाओ जो आओ पाल दूसराक आज भाग्यवंत शांत मनन पसरता हाल तरी सो मान तक भो जाता कैरोल वठेला तो पोलैंड जल मल्लो एक साधो बड़ो व्यक्ति देवान तक इतना वरत ग आज तक शांत पसारूंक सेंट पसारूंक हजा मरना उपरान जल्ले एक वरते घड़ीत वरते अजाप ते घड़ीत घड़ी जाऊन आसा 2011 इसवेन मे हाच्या 1 तारखेर फ्लोरीबेथ मोरा डायस फ्लोरीबेथ मोरा डायस कोस्तारिकाची म्हणजे दक्षिण अमेरिकाची ती टीव्हीचेर पळोवन आसली त्या दिसांनी जुआव पाऊल दुसऱ्याक भाग्यवंत म्हणून पासारलेले जावन आसा जुआव पाऊल दुसऱ्याक पळयत असताना तिका त्या टीव्हीचेर आयिल्ल्या जुआव पाऊल दुसऱ्याच्या तस्विरेंत एक विशेष परजळ विशेष दैवीक महिमा सर्गींची कृपा तिका दिसली आणि ताज्या उपरांत ती व्हडा मागण्याच्या एका ध्यानांत ती प्रवेश जाली ती न्हिदल्या लागींच आसली तिका एका रितीन आर मारलेली मारणांतीक पिडा तिका आसली दाक्तरांनी आशा सांडलेली मोर्चार ती आसली तिका पती आसा भुरगीं आसात 50 वर्सां उतरलेली तिका थोड्या वेळा उपरांत तिका अशें बघलें एका दर्शनान जुआव पाऊल दुसरो तिका आपोवन आसा उठ उठ तूं बरी आसाय तूं बरी जाल्याय उठ अरे तुजो पती तुका कुजनांत राखता वच कुजनांत वच तूं बरी आसाय तुज्या कुजनाचें काम कर तुजो पती तुका राखोन आसा तुज्या भुरग्यां खातीर तूं काम कर थोडो वेळ ती उठोवना पूण तितल्यार परतून परतून जुआव पाऊल दुसरो तिका दर्शनांत आपयत आसतना ती उठली सरली बरी जाली कुजनांत काम केलें मात न्ही गोवाक जाय जाल्लें रांदून दिलें मात न्ही आप परबेन ती जियोंक लागली ताळयो पेटोवन देवा गर्गान येवंक लागया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तें अजाप तिणें पवी सभे सांगिल्ल्या वेळार सगळ्या संवसाराक वरतें अजाप जालें तेज्या उपरांत तिका तेंय तावन रोमाक हाडयलें तिका जाल्लें तें अजाप होयगी न्ही म्हणून तपासणी करच्या खातीर तिचें नांवूच बदलून दुसऱ्यांस तिचें तिका नांव दिवन रोमाक आयिल्ल्या वेळार खंयगी निसरोन ती पडली तिका मार जाला म्हणून आस्पत्रे भरती केलें दाक्तरांनी सोरी तिची परिक्षा केली वळख नातल्या दाक्तरांक कळीत नातल्या दाक्तरांक विविध धर्माच्या दाक्तरांनी विविध रितीन परिक्षा करून पळयल्यार पहिल्यांचे तिचे रिपोर्ट्स आसात तिका आर मारलेली तिका मारण्यान ती पिडा आसली आतां तरी ती संपूर्ण तरान बरी जाल्या आनी ती बरी जाली ती म्हणटा जुआव पाऊल दुसऱ्याचें दर्शन तिका जालें जुआव पाऊल दुसऱ्यान तिच्या खातीर देवा लागीं विनंती केली देवान तिका बरें केलें फ्लोरीबेथ मोरा मिर्चा 50 आनी 8 वर्सांची कोस्तारिकाची संपूर्ण तरान बरी जाली आनी ह्या एका वर्त्या अजापा द्वारी आज कॅरल वचयला जुआव पाऊल दुसरो आज पवी सभा ताका सांत म्हणून पासारता मातेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता 8व्या वसरान 16व्या बळीर आनी 17व्या बळीर सांत जातस जायते देंवसार लागलेल्या जणांक लोकांक ताजे सरशी हाडले सांज जाता आसतना सभार देंवसार लागलेल्या मनशांक जेजू सरशी हाडले आपल्या एकच उतरान ताणें देंवसराक धांवडयले आपल्या एकाच उतरान ताणें देंवसराक धांवडयले आनी पिडेस्तांक गूण केले आनी पिडेस्तांक ताणें गूण केले पळया देवाची दैवीक खाकूत पिडेस्तांक गूण करता देंवसार लागलेल्यांक सुटका लाभयता पूण ताच्या की वरती दैवी खाकूत जावन आसा आमकां आमच्या पातकाच्या बंदड्यांतले सुटोवचे कित्याक पिडा शिडा येस जाल्यार मोगाच्यान पिडा शिडाक गूण जाता आज आमकां पिडा आसता फाल्यां आमकां बरी भलायकी आसता परवां आमकां परतून पिडा शिडा येवंक परो आनी 11 आमकां प्राय येवन जाता आसतना उतर प्राय येता आसतना सड आनी सड पिडा शिडा आमकां येता आनी आमी एक दीस मरता कुडींत आमी मेल्यारी मोगाच्यान आत्म्यांत आमी जियेता सस्नाच्या सस्नाक ह्या संवसारांत मोगाच्यान आमी जियोनचे थोड्यांच वर्सां ताज्या पयलीं आमी देवा बापा सरशीं आसल्या ह्या संवसारांत 50, 60, 70, 60 म्हळ्यार 100 आनी 10, 20 वर्सां जियेल्या उपरांत आमी देवा लागीं वचोंक आसा सासनाच्या सासना थंयसर आमकां जिवंक आसा पूण ह्या संवसारांतले जिवीत आमकां सासनाच्या जिविताची तयारी जावन आसा जर तर ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना
पातकांत आमी पडले हांव पातकाच्या खोड्यापणांत चिकलांत आनी मेळ्यापणांत आमी रमले हांव तर मगाच्यान आमचें जिवीत सासनाच्या जिवीत सासनाच्या सासनाक आमी देस्वार्थान उडयता देखून सिराकाच्या बुकांत आमी वाचता 20:1 तिसऱ्या वळीर हर एक अपराध दोन धारीचे तलवारे परी हर एक अपराध हर एक फातक हर एक खोटेपण हर एक नालिसाय हर एक बुरशेपण हर एक अपराध दोन धारीची तलवार तिने केल्या घयाक वकत ना तिने घाल्या घयाक वकत ना कित्याक फातक मगाच्या आमच्या कुडी गाय करना कुडी करच्या घयाक दाखतेर वकत दिवंक लाग सकता मुलां घालूंक सकता ताका सुचरींग करूंक सकता शिवंक सकता ताका प्लास्टर घालूंक सकता या इंजेक्शनां दिवन आमची पिडा गुण करूंक सकता देव ताका दाखतराक वैजांक दाणवाय दिता पूण आत्म्याच्या गायाक आमच्या हर एका पातका वरी आमच्या आत्म्याच्या गायाक ह्या संवसारांत मगाच्यानो कोणूच वैज वखत दिवंक शकना आयच्या वांजेलांत आमकां एक आसा भोव अपुर्बेचें घडीत दैवीक काकूत कशी वावुरता गी म्हणून दैवीक काकूत आमच्या जिवितांत कशें वावुरता गी म्हणून आमी जाणा जाता जुवांच्या वांजेलांत आमी वाचले 20:1 20:4 वळेर जेजू पुनः जिवन जावन आपल्या शिसांक आपल्या मोगाच्या पाटलादारांक तो दर्शन दिता कित्याक सर्गा कुर्सार उमकळोन ताणे सर्गींची दैवीक खाकूत परगट केल्ली जावन आसा अक्रेचो थेंबो रगत व्हाळोन ताणे वारोवन ताणे दैवीक खाकूत उगडापी केल्ली जावन आसा आनी तो पुनर्जीवन जावन आपले पांच घाय आपल्या शिसांक पाटलावदारांक दाखोवनच्या तो पर तो आपले दर्शन दिता आनी पूण तें दर्शन दिता आसतना थंयसर तोमास ना कित्या तोमास ना तोमास शिसांच्या एकवटांतलो पयस सरला दुबावी तोमास आधुनीक काळार मगाच्यान दुबावी मात्र न्ही अविश्वासी आसात फटयताले आसात नास्तीक आसा देवस ना म्हणटले आसात सेक्युलरिस्ट म्हणजे केवळ संवसारी आस्तपदी खावचे जेवचे बियोवचे रक्तमासाचे वंदवणे मात्र म्हणून चिंतले आसात हो संवसारच शाश्वत म्हणून चिंतले आसात आपण आपणाक देव समेस्तांक म्हणून चिंतले आसात असले मगाच्यान कातलीक पवी सभेच्या एकवटान जियेनात असले कातलीक पवी सभेत थांबून पयसरतात आनी पंगड आनी विविध रितीचे पंगड करून बसतात कातलीक पवी सभा सण वेतात कळ्ळें म्हाका विचारचें फादर कित्याक सभार पंगड जाल्यात हांवें सांगचें जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत तोमास त्या शिसांच्या एकवटान कित्याक रावो ना त्याच रितीन सभार पंगड जातात जेजूच्या एकवटांत जावन जेजूच्या मिस्ती कुडी जावन पयस सरतात तसल्यांक पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जायना गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 20:24 जुवान सुवांजेल 20:4 वळ 12 जणांतलो एकलो जवळो म्हणटा तो तोमास जवळो म्हणटा तो तोमास 12 एकलो तो जेजू आयलेल्या वेळार जेजू प्रकट जाल्ल्या वेळार तांच्या संगतानातलो पळ्या गेल्या त्या पास्का बेसाच्या राती पास्काच्या राती म्हाका एक वर्त एक अभिमान तुमच्या लागीं हांव वांटून घेता 8 जाणांक क्रिस्तांव न्हय आसल्यांक बाप्तिस्म दिवन क्रिस्तांव करचें भाग म्हाका मेळ्ळें थाळये पडून देवा गर्ग आनी उपलब्ध प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 8 जाणां तांतू एक कुटुंबच 5 जाणां घोव बायल दोगां जाणां चेडवां भुरगीं एकलो चलना 5 जाणां एकाच कुटुंबाची आनी उरलेली 8 जाणां क्रिस्तांव दुसऱ्या दोनशे आमच्या सदारची गांवची क्रिस्तांव जाली पवी सभेन काय जाली थोडी जाणां न्यू लायफाक पेंटेकॉस्टा ताका वचोन उपरांत फाटी आयिल्ली थोडे फाटी पवी सभेन कितेंय सोडून आसा ते अनुभव केल्लें दवरली हो थंय खंय कितें बरें आसा कोण ना म्हण दुराचो बेट्टा काडणी गे नुण्णा गे थंय गेल्या उपरांत थंयसर फादर कितें सकट नाली साय खोटेपण आमी पळयलें फादर थंयसर आसलें तितलें नासलें नाली साय खोटेपण स्वार्थ पयशांचे दुडवाची आशा हर एका पंगडान ते पळोवन कांटाळो आयलो फादर आमकां कातली पयस सभा जायत आमी फाटी आयल्या प्रेज द लॉर्ड ताळये पेटोवन देवा गर्ग आनी उपलब्ध्या परतून जेजू मोगाच्यान दया दाखयता काकूत दाखयता तोमासाची तोमासा सण घालिनात जेजू मोगाच्यान तुमी थोडे फुडें वेतात पंगड सण वेतात तसल्या की हांवें म्हणचे येया पाटी येया दैवी काकुतीचो जेजू तुमकां राखून आसा देखून पळयात ताजे दोनी हात विस्तारून धरल्या ताणें ताज्या हातांक आसात घाय ते कुर्सार मेल्ले घाय
तो तुमचे थंय रागार जायना बेजार जायना थंय गेल्यात हांगा गेल्यात. तो म्हणटा हांव ह्या संवसारांत आसतना सबार जाणांनी ज्ञानार्पणान म्हाका खुर्सायलें तिंपी उडयली म्हज्या शिसांनी सयत म्हाका नेगार केलें तिरस्कार केलें धांवन गेले थॉमास ह्या पेद्रू ह्या हरी एकलो धांवन गेले. पूण जेजू म्हाका जेन्ना दैवीक काकूद दाखयता जो हांव समाजे विसावा सर्वीस आनी सवळ आठ दीस उतरले शीस परत्यान घरा भितर असले परतून शीस घरा भितर असले तोमासी तांच्या संगत आसलो दारा धांपून असली तरी दारां सगळीं धांपून आसली तरी जेसू येवन तांचे मदेगात उबो झालो आनी शांती तुमकां म्हणालो. उपरांत तोमासाक ताणें सांगले मगाचे न्हू तोमासाक तो सांगता आमी जाणाव परतून शांती तुमकां म्हणालो ताज्या जिवाचो स्वास ताणें फुंकलो हर एक पटी पुनः जिवन जेसूचें दर्शन जाता आसतना मगाचे आमी पवित्र आत्म्यान भरता. गेल्या त्या हप्त्यांत हांगासर व्हडा संख्यान लोक हांगासर आसलो रे तरी सबार जाणांक बरें पण लाभलें सबार जाणांक गूण जायना तसले पिडा गूण जाल्यो सबार जाणांक त्या दोळ पर्यंत सुटका जायना तसल्या बंदडे जावन सुटका लाभली आनी फाल्यां तावन हांगासर कन्नड रेतर आसतली ह्या दोळे सुरमा फुल जाल्या 70 जाणांची 60 जाणांनी रुमांकच थंयसर रजिस्ट्रेशन केलां. कित्याक आमी देवा लागीं येत आसतना पुनः जिवन जेजू लागीं येत आसतना तो आमचे थंय ताच्या जिवाचो स्वास परतून फुंकता आनी परतून म्हणटा शांती तुमकां समाधान तुमकां घेयात पवित्र आत्म्याक. संवसाराच्या सुरवेर देवान धुळीक थंय आपल्या जिवाचो स्वास फुंकून पवित्र आत्म्या थंय मनशाक रसले आपल्याच स्वरूपास आपल्याच सारक्या सुद्दां. पूण मनीस ह्या संवसारांत जियेत आसतना देवा तावन पयसरता अविधेय जाता पातकान भरता त्या पातकाच्या घायाक वखत ना त्या पातकाक एकच फळ जावन आसा आमचे सासणीक मरण सासणीक यमकोण. पूण आमकां परतून जेजू ताज्या दैवी खाकुतीन सुटका सोडवण दिवंक आशेता तो कुरसार मरोन ताणें जोडलेलें सोडवणीचें फळ आमी जोडीचे तो करूंक आशेता. देखून तोमासाक आपले हात आनी पांय आनी खडवळ दाखोवन जेजू म्हणटा जुवांच्या वांजेलान 20:20-27 गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 20:27 उपरांत तोमासाक ताणें म्हळें तुजे बोट हांगा हाड म्हजे हात पळय तूं म्हजे हाताचे घाय पळय तुजो हात मुखार हाड म्हज्या कडवळांत पळय जुवांव पावल दुसऱ्या थंय आमी पळयता तशें स्वामी जेजू कुर्सार कसतालो आनी कुर्साचें मरण तो मेलो गी जुवांव पावल दुसऱ्या की पाप सायज जाल्या सुरवेरच आमी जाणा मोगा जेन्ना 1981 तो पाप साहेब जाल्लो मात्र तितल्यार मेच्या 13 तारखेर महामद अली आग्खा म्हळ्यान ताका रागचिल्या तावन भोव लगीन तावन गुळो मारलो आनी तो गुळो ताज्या हत्यार इल्लो. पूण पाप साहेब उपरांत म्हणटा मोरये मायन म्हाका आराम धरल्या बरी म्हाका भोगलें देखून तो गुळो लागीन तावन त्या बंदुकेतावन या त्या पिस्तुलेतावन भायर आयलो तरी संपूर्ण तरान पाप साहेबाच्या कुडी भितर रिगोवना बरी यांच्या हाडांनी या बरी मासांत तो रिगोवन रावलो एक वर्ते अजाप म्हणटा पाप साहेब दैवीक काकूत तो वाचलो आस्पत्र वेलो तक्षण तो वाचलो आनी थंयसर नर्सांनी ताचें वस्तुरान तक्षण पिंदून वेगवेगळी काडलें ताका चिकित्सा दिवच्या खातीर ताचे पैकी शर्टां रक्तान बुडिल्लीं शर्टां आजून थंयसर आसात रोमांत एक रेलीक जावन पाप साहेबान सोसलेल्या कश्टांत पाप साहेब कस सोसून मुखार सगळें कथलीक पवीत सभेचें मुखेलपण घेवचें म्हळ्यार मोगाच्या तितलें सुलाभायचें न्ही. चार कुशीन तावन लोक विविध रितीन उलयता पूण पाप साहेबान सगळ्यांचें आयकूंक आसा आनी देवा लागीं मागूंक आसा पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा कालतानें चलोंक आसा. सबार जाण ताची टिका करता सबार जाण ताचे विरोध उलयतात आनी विशेष जावन देंवसाराचे मनीस खोटेपणाचे मनीस म्हण आमकां थोडेपणी कळटा पवीत साहेब विरोध आनी पाप साहेब विरोध उलयतले जावन आसा. खातली पवीत साहेब दासचें पवित्रपण निश्कळपण भाग्यवंतपण तांकां जियोंक नाका देखून थोडे जाण याजक जावन आसून याजकपण सण येतात तांचे रिलिजियस गिवी सण येतात आनी दुसरी सभा आनी कितें पंगड म्हण सुरू करतात आनी लोकांक उलयतात आनी थोडी जाणां आसा तांच्या फाटल्यान वचूंक. पूण खातली पवीत साहेब आमी पळयता मोगाच्यान भाग्यवंत मनीस सांत मनीस निश्कळ मनीस देवाच्या राजा खातीर आपणाक समर्पण दिले मनीस मार्तीर मेल्ले मनीस जुवांव पावल दुसरो मार्तीर मरोन थंय तयार जाता. पूण देवाची दया काकूत सबार जाणांनी सगळ्या संवसारभर लोकांनी मागिल्लें तुमी मागिल्लें आनी तो बचाव जालो आनी
बरो जो सासपत्र पाटी अपने घर वातिकान वे बदला तो पैले जैला गलो तितर महम्मद अली आक्का जाना धर्न जैलान गल्लो पाप साहब ये थर जैलान वे आका जैलान कुड़ान भैरा पंचाक तो मटा जैल अधिकारी हाँ सुधा कुड़ा वे जैलान अपराधी बसता कुड़ाक वसन पाप साहब तजा मुखार बसता आनी पड़ना पर मोगान उलयता आी मोगान तजे लगी उल ता तो बक्षिता आन ते खीर मागता देखने मोगा मोहम्मद अली आका मन परिवर्तन जान जेजूक अपना सड़ोनदार स्वीकार करता बक्षणे देव बक्षिता जुआव पावल दुसरो बक्षिता दैवीक काकूत अनभव के मोगा हेरान बक्षूंक जाए दैवीक काकूती फेस्तो विशेष विशेषता जान आसा सांत फौस्तिना द्वारे देवान आमकां दैवीक काकूत उगडापी केल्या मोगाच्या दैवीक काकूत उगडापी केल्या आनी पासका फेस्ता उपरांतलो आयतार म्हणजे दुसरो आयतार दैवीक काकूतीचें फेस्त जावन आमी आचर्शीजे म्हणून देवस आमकां उलो दिता सांत फौस्तिनाक दैवीक काकूतीचें दर्शन जालें ती पोलंडची जावन आसली तिचें नांव फौस्तिना कोवाल्स्का 1905 इसवेंत ती जल्माली God's mercy, rich in mercy. Mesere cordia amantan. Devachi kakutu, kakutint ati graced. Yen sat, Sant Faustina kukda penzalne, sakla saunsaratine parkatle, Zuan Paul Dusrian, ati kritritin, sakla povisabe parkatkan, paska pesta uprantle aitara, Devi kakutu jen fest zaun achar si zaimunon, amka adeshi dillo zaunas. दैवीक काकुतीचें भक्तीपण आदारचें म्हळ्यार तांतू पांच संगती आसात पयलें जावन आसा दैवीक काकुतीचो दीस या दैवीक काकुतीचो हो नवेनासो बूक हातूंत 9 दिसांचें नवेन आसा सगळ्या वर्सा केदाळय 9 दिसांचें नवेन करयेत पूण विशेष रितीन निमाण्या शुक्रारा दिसा आमी दैवीक काकुतीचें नवेन सुरू करून आयच्या दिसा तें अखेर करचें आज 9 दीस आनी फाल्यां आयताराच्या दिसा फेस्त आचर्सचें जावन आसा दुसरें ह्या फेस्ता वेळार पाप साहेब जुवां दुसऱ्यान आमकां दिल्लो एक आमकां दिल्ली वर्ती काणी जावन आसा प्लेनार इंदुलजन्स प्लेनरी इंदुलजन्स हें प्लेनार इंदुलजन्स म्हणजे इंदुलजन्स म्हळ्यार आमी पातक केल्ल्या वेळार आमच्या आत्म्याक एक घाय जाता तो घाय केवळ दैवीक वैजान देवान मात्र गूण करिये संवसारी खंयच्याच वैजान खंयच्याच मनशान तो गूण केल्ल्या बरी ना आमकां आमच्या पातकाची शिक्षा आसा आमी हूं पातकां गेल्यान ल्हान पातकां गेल्यान तांकां आमकां पुलगत्रीन शिक्षा आसतली शुद्धीकरणाचो जागो पवित्र जावचो जागो आसा सरकार वेच्या पयलें थंयसर नितळ जायचे जर तर महापातकां गेल्यान आमी आमकां यमकोंडस फावो पूण ह्या संवसारांत आसतना देवाची दैवीक काकूत उगडापी जाता सांत थॉमसाक आनी ताच्या सांगात्यांक दिश्टी पडलो जसो म्हणटा कोणाची पातकां तुमी बक्षिता ती पातकां बक्षतली आनी कोणाची पातकां तुमी बक्षिनात ती बक्षोवची नात म्हणजे कॅथोलीक पवित्र सभेंत मात्र देवान पातकां बक्षोवची पदवी सिमांव पेद्रूक आनी ताच्या उपरांत आयल्या सर पाप साहेबान थंय सर बिस्पांक आनी सर याजकांक ती दिल्या देखून कातली पवी सभेच्या या जागा मात्र पातकां बक्षूंची पदवी आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देखून मोगाचे खंयच्याय पंगडाक खंयच्याय मागण्या समेती वेतल्या निवडासोरा थंयसर तुमकां खूब सारासो सक्रमेंत ना थंयसर कातली पवी सभेत जावन अधिकार तांकां मेळना देखून तांकां खूब सार आयकुची पदवी ना थोडे जाणां मागण्या थंयसर वेतात कावन्सलींग म्हणून कोणी ब्रदर कोणी सिस्टर म्हणून आसतात तांच्या लागीं कावन्सलींग जातात आनी ताच्या उपरांत थंयसर तांणी सांगली पातकां आनी कोणाक सांगतात आनी सबार जाणांची नालिसाय जाता सबार जाणांचे जिवीत पाड जाता देखून मोगाच्या नांव तुमी जागृत रावा जागे रावा सैतान कोणाक केदाळा सोदून गिळचे म्हणून भवन आसा देखून थंयसर हांगासर वचनाकात कातली पवित्र सभेंत मात्र कोमसारसो सक्रमेंत आसा कोमसारसो घूट सांबाळच्याक देवा देवस मोगाच्या हरियका ह्या जाकाक पवित्र आत्म्याची कृपा आनी पवित्र आत्म्याची सकत दिता देखून दैवीक काकुतीचे भक्तीपण म्हणजे एक बरें कुमसार जावचें हरियक पटी कुमसार जाता आसतना
सर आमची पांतकां बक्षतात आनी विशेष जावन महापातकां आसा तर तीं बक्षतात आमकां यमकोणाचो उजो लागू जायना पूण सरकार वचत जायत जाल्यार आमच्या पातकांची शिक्षा त्या पुलगत्रींत आमी शुद्ध जावची गरज आसा नितळ जावची गरज आसा प्लेन आर इंदुलजन्स म्हणजे आमच्या त्या पातकाची शिक्षा सयत पुलगत्रींत आमी भोगासय असली ती शिक्षा सयत माफी जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाचे न्हू दैवी काकुतीच्या फेस्ताच्या पयलें एक बरें कुमसार जावन पवित्र काळ जावन आमी कुमगार घेवंक जाय म्हणटा दैवी काकुतीचें फेस्त म्हणजे केवल कुमसार जावचें म्हळ्यार पातकां सांगचें मात न्ही पातकां कांटळोन आनी मुखार तीं पातकां केदीन सावन करिना करचो ना करची ना म्हूण दृढ निचेवान आमी कुमसार जायचें आनी हे प्लेनार इंदुलजन्स आनी एक हप्तो आसा ह्या फेस्ता उपरांत आनी एक हप्तो आसा त्या हप्त्या पयलीं हप्ता अखेर जावचे पयलें तरी एक बरें कुमसार जावचें जिणी बदलोवचें इरादान एक संपूर्ण बरें कुमसार जावचें एक सुटावें कुमसार जावन आनी एका आयतारा भितर कुमगार घेतल्या वरवीं आमी दैवीक काकुतीक उलो मारल्या बरी जाता हें दुसरें तिसरें जावन आसा दैवीक काकुतीचें पिंतूर आपणाच्या घरांत खंय तरी दवरचें हांगासरी आमी दैवीक काकुतीचें पिंतूर दवरीचें म्हणून आमी चिंतलां तुमच्या पैकी सबार जाणांनी सांगलां हांगासर दैवीक काकुतीचें पिंतूर दवरीचें म्हणून हांगासर फाटल्यांनी आसा जेसूचें पिंतूर पण विशेश रितीन दैवीक काकुतीचें पिंतूर ताज्या कडवळा तावन भयसरचीं दोन किरणां तांबडी आनी धवी तुमी जेजू क्रिस्तान वरयल्लें रगत आनी तें उदक हाका मान करचो हें पिंतूर दवरून दैवी काकुतीच्या नियाळ करची आनी चवथें जावन आसा दैवी काकुतीच्यो बऱ्यो कर्ण्यो आमच्या जिवितांत करचें कितें तरी दोबड्या धाकट्यांक पिडेस्तां खातीर कश्टतऱ्यां खातीर गरजेवंतां खातीर कितें तरी करचें आनी पांचव्यो जावन आसा पवित्र युक्रिस्त पवित्र काळ जावन शेवचो अशें पांच संगती जावन आसा पयलें दैवी काकुतीचें नवें दुसरें जावन आसा कुमसार तिसरें जावन आसा दैवी काकुतीचें पिंतूर चवथें जावन आसा बऱ्यो कर्ण्यो पांचव्यो जावन आसा बरो बऱ्या रितीन नितळ काळजान कुमगार शेवचो जावन आसा सांत फावस्तिनाक देवानंस विंचून काडलें जावन आसा दैवीक काकूत सगळ्या संवसाराक परगट करच्या खातीर आमी पवित्र पुस्तकांत आमी वाचतांव जेजू लागीं आयिल्ल्या दक्षिण बार्तिमेवान मारलेली भोब मार्काच्या वांजेलान 10 वर्सान 7:30